भोव मोगाळा बाप्पा, वो मळादीक वेळ तुवें आमकां फावो केलाय. ह्या वेळा खातीर आमी तुका अर्गां दिता. भोव मोगाळा बाप्पा, सर पदवेदार देव तूं जावन आसाय. तुजें उतर आमकां सांगता, आपलें उतर धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव ताणें नासांतलो निवारलो. मोगाळा बाप्पा, तुवें तुजें उतर धाडून आमकां बरें केलाय आनी तुजें उतर धाडून बरें करनासाय. ह्या वेळार तुजें उतर आमी आयकोंक वेता आसतना आमकांच आमी तुका समर्पिता. मोगाळा बाप्पा, आमची खुशी न्हय बगार तुजी खुशी तुज्या उतरां मरिपा तूं आमकां कळीत कर. तुजे वाटो तुज्या उतरां मरिपा तूं दाखय. आदी मागा प्रवाद्या मरिपा तूं उलयलोय, पूण ह्या शेवटेच्या काळार आपल्या पुता मरिपात आमचे लागीं तूं उलयलाय. तुजो ताळो तुजो संदेश आयकोंक आमचे आत्मीक खाण तूं उगड, आमचे काळीज तूं उगड. भोव मोगाळा बाप्पा, तुजें उतर आयकोंक आमकांच आमी तयार करता आनी आमचे काळीज मोण नितळ कर. कित्याक तुवें सांगलाय, नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. भोव मोगाळा बाप्पा, आमची काळजां मना तूं नितळ कर. तुज्या उतरां वरवीं आमच्या आत्मीक दोळ्यांक तूं दिश्ट दी आनी आमच्या जिणेंत तुका महिमा दिवंक आमकां कृपा दी. मात्र न्ही भोव मोगाळा बाप्पा, ह्या वेळार तुजें उतर परगट करतना, वाचतना, आयकतना आमो समेस्तांक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तूं चलय. अशें आमच्या उतरांत आनी आमच्या करण्यांत तुका महिमा जावं दी. त्या खातीर आमो समेस्तांक तूं कृपा दी. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. आपले उतर धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव ताणें नासांतलो निवारलो. उगड म्हजे दोळे, तुज्या धर्मशास्त्राचे विस्मिता हांव देखतलो. देवाच्या धर्मशास्त्राची विस्मिता आमी देखा जाय जाल्यार आमचे आत्मीक दोळे उक्ते जाल्ल्या वेळार मात्र आमी देवाच्या धर्मशास्त्राची विस्मिता आमी पळोवंक आमी शकता. तुमी काल राती न्हिदल्यात गी, सकाळी उठल्यात गी. काल राती तुमी न्हिदता आसतना जर तर सकाळी तुमी उठोवंक नातल्यात जाल्यार हांगासर येवंक सक्ते आसल्यात गी. कोणी तुमकां उखलून हाडिजे आसलें या वोवून हाडिजे आसलें या आनी खंय कसेंगी हाडिजे आसलें, आमकां येवंक जातें ना आसलें. हांगासर आमी आयल्या जाल्यार आमी काल राती आमी न्हिदल्या वय, पूण सकाळी आमी उठल्या, देवान आमकां सकाळी उठयलां. त्या खातीर तरी आमी ताका अर्गां दिवचें. आज अर्गां दिवं, कित्याक अर्गां दिवचें न्हय, ताणें आमकां सकाळी जिवंत उठयलां, त्या खातीर आमी अर्गां दिवचें. आज धर्मशास्त्राची विस्मिता आमी पळयचे जाल्यार आमी उठची गरज आसा. जर तर आमचे दोळे बंद आसात, चिंत्या आतां हांगासर आमचे दोळे जर तर काल राती न्हिदल्या वेळार सकाळी उठोवंक आमी ट्राय केलें, पूण दोळे उक्ते जायनात, उक्तेच जायनात. कितले प्रयत्न केल्यार, कितले मागल्यार दोळेच उक्ते जायनात जाल्यार आमकां नेंगी केदाल एक पटी दोळे उक्ते जातात, केदाल एक पटी दोळे उक्ते जातात. म्हणून आमी एक अत्रेगाण आसता. केदाल म्हजे दोळे उक्ते जातले म्हणलो तो अत्रेग आमचे थंय आसता. पळया, जर तर दोळे धांपूण आसात नेंगी आमकां हेणे वेचेंगी, तेणे वेचेंगी, खंय वेचेंगी, कितें करचेंगी कांयच आमकां कळना. दोळे उक्ते जाल्यार आमकां सगळें स्पश्ट दिसता, सगळ्यांची वळख दिसता, वाट दिसता, आमचें घर दिसता, सगळें आमकां दिसता. जर तर आमचे दोळे कुडीचे दोळे उक्ते आसल्यार इतले पुरा बरेपण आसा जाल्यार, जर तर आत्मीक दोळे उक्ते जाले जाल्यार, कुडीचे दोळे आमचे उक्ते आसतना आमकां इतले बरेपण जाता जाल्यार, जर तर आमचे आत्मीक दोळे उक्ते जाले जाल्यार कितले बरेपण आमकां जावचें ना. हांगासर देवाचे उतर आयकत आसतना आमचे कुडीचे दोळे न्हय बगार आत्म्याचे दोळे उक्ते जाय. देवाचो संदेश आयकत आसतना आमचे आत्मीक दोळे उक्ते जातात, न्हय कुडीचे दोळे. देखून पळया, देवाचे उतर आमकां सांगता न्ही, हाच्या पयलीं तुमी आयकलां जाल्यार न्ही, एकलो कुरडो दोळ्यांक दिश्ट नासलेलो सासपण देवाळाक गेलो आनी देवाळाक वचून थंयसर सगळ्यांनी ताका पळयलें आनी ताचे लागीं विचारलें, तूं कित्याक हांगासर आयलाय म्हणून. न्ही ताणें सांगलें, हांगासर हांव आयलां. कित्याक आयलां गे म्हळ्यार, जावं पुरो तुमकां दोळे आसात, तुमकां दोळे दिसतात कुडीचे दोळे,
एकल्यान सांगलें न्ही ताका तुका दिसना, तुका देव दिसता गे, देव पळयता गे, देव वळखता गे. ताणें सांगलें म्हळ्यार म्हाका देव दिसना पूण देवाक हांव दिसता म्हणून. न्ही देवाक आमी रेकली दिसता हांव. देखून पळय आज देवाचें उतर आयकत आसतना आमकां समजता म्हणजे देव आमकां वळखता. त्याच रितीन आमी ताका वळखल्यार मात्र आमी सारक्या सताच्या वाटेन आमी चलोवंक शकता. पळया देवाचें उतर आमकां कितें सांगता. किर्तन 13 वळू 3 साम 13:3. किर्तन 13 आनी वळू 3. तुजी नदर घाल म्हाका जाप दी सर्वेस्परा म्हज्या देवा. म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी ना तर हांव मरणाचे न्हिदेन पडटलो. तुजी नदर घाल न्ही तुजी नदर घाल म्हणून हांगासर सांगता. कित्याक हांगासर दावीद सांगता तुजी नदर घाल न्ही. आतां देव नदर घालिना गे आमचेर. सगळ्या संवसाराचेर देव नदर घालता गे ना. सगळ्या संवसाराचेर देव नदर घालना आसा. आमी नदर घाल म्हणून सांगची गरज आसा गे. गरज ना. देव नदर घालना आसा. हर एका मनशाचेर देव आपली नदर घालना आसा. पूण हांगासर कित्याक सांगता दावीद तुजी नदर घाल म्हळ्यार न्ही तो खंतीन आसा. दुस्मानांनी ताका वेडो घाला. दुस्मान ताचे भोंवतणी आसात. त्या देखून तो सांगता तुजी नदर घाल. केदोल पर्यंत हांव हे कश्ट सोंसचे. केदोल पर्यंत हे दगदावे भोगचे. केदोल पर्यंत दुस्मान राखून आसात. हांव केदना पडटा केदना सलवाता म्हणून राखून आसात. तुजी नदर घाल म्हळ्यार तो न्ही सांगता म्हळ्यार कश्टांत आसतना त्या कांतांत आसतना तो देवाक उलो मारता नदर घाल म्हणून. आमी आमच्या कश्टांत आसलेल्या वेळार आमी सांगता तुजी नदर घाल. देव आसा जाल्यार म्हजेर नदर घालून दी. देवा म्हाका पाव. म्हाका बरो कर. म्हाका गूण कर. म्हाका समाधान दी. म्हाका धैर्य दी. म्हाका बळ दी म्हणून आमी सांगता कश्टांत आसलेल्या वेळार. सुखांत आसतना सांगना हांव. हांगासरी पळया तुजी नदर घाल. म्हाका जाप दी न्ही म्हाका जाप दी. हांव कश्टांत आसा म्हाका जाप दी. हांव विघ्नांत संपडला म्हाका जाप दी म्हणून तो सांगता. आनी मुखार सांगता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. सर्वेस्परा आमच्या देवानी. सर्वेस्परा क्रिस्तांवांच्या देवानी. सर्वेस्परा विनवणी करतल्यांच्या देवानी. सर्वेस्परा तुजे उतर परगट करतल्यांच्या देवानी. सर्वेस्परा म्हज्या देवा. आमी हांगासर न्ही जायते फावटी हांगासर आमी येता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा. आज आमी हर एकल्यांनी ओ बावार्थ परचे शिकवणे दी सांगले न्ही आमी आयकलें. सर्वेस्परू म्हजो देव. आज जायतो लोक सांगता म्हज्या खातीर मागा. सर्वेस्परू तांचो देव. सर्वेस्परू ह्या लोकाचो देव. सर्वेस्परू ताका महिमा दितेल्यांचो देव अशें सांगून आसात. सर्वेस्पर म्हजो देव म्हणून हांव खेदाला वळखता. पळया खेदाला मात्र म्हाका सारकी वाट उक्ती जाता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा न्ही म्हजो देव. म्हजे कोटे. म्हजो बुरूज. म्हजो रक्षक. म्हजो सडवणदार. म्हजो समी. म्हाका जीव दिल्लो. म्हाका संवसाराक हाडिल्लो. म्हाका सांबाळचो. सर्वेस्पर म्हजो देव. सर्वेस्परा म्हज्या देवा म्हणून तो सर्वेस्पराक उलो मारता. पळया सर्वेस्परा म्हज्या देवा. आमी आज जोम्या मदें आसतली जावं नजो बगार सर्वेस्पर म्हजो देव म्हणून आमी हे सत आमी मानून घेजय. ते जाल्यार मात्र आमकां जिवीत मेळटलें. तोमासांनी सांगलें न्ही जिवंत जेजू ताच्या मुखार आयलेल्या वेळार पयले ताका दुबाव आशिल्लो. तो सर्वेस्पर जेजू म्हळ्यार एक न्ही तो एकलो वर्त मनीस म्हणून तो चिंतलो. देव म्हणून तो वळखनातलो. पूण जिवंत जेजू ताच्या दोळ्या मुखार आयलेल्या वेळार तो सांगता सर्वेस म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हणून. म्हज्या देवा म्हणून तो वळखता. देखून हांगासर देवाचे उतार आमी आयकत आसतना न्ही तो म्हजो देव म्हजे कडेन उलयता. आज आमी देवाचे उतार न्ही आयकत आसतना ओ ताका सांगलें हाका सांगलें ताका बरें उतार मेल्लें हाका एक उतार मेल्लें अशें आमी चिंता. म्हजे कडेन सर्वेस्पर उलयता म्हणलें चिंता पो आमी दवरिना. म्हजे कडेन उलयता सर्वेस्पर म्हजो देव. ते जाल्यार मात्र आमकां जिवीत मेळटलें. पळया तो मुखार सांगता म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी. उजवाड कित्याक न्ही आतां पयस आसली वस्त पळोवंक न्ही थोडे फावटी दुर्बिणेंत पळयतात न्ही पयस एक वस्त आसा कितें एक
दोंगरार कोणी एकलो रावला जावं पुरो 5 किलोमीटर पयस जावं पुरो जायते पयस आसा पूण त्या दुर्बिणेंत पळयता आसतना हो दिसता पयस आसलो मनीस लागीं दिसता. आतां भुतां कन्नाडींत न्ही म्हळ्यार त्या ग्लासान पळयता आसतना ल्हान असले अक्षर व्हड दिसता, ल्हान असली वस्तू स्पश्ट दिसता. पळया म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी म्हळ्यार कितें न्ही केवळ कुडीच्या दोळ्यांक उजवाड न्ही बगर आत्मीक दोळ्यांक उजवाड दी. म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी म्हळ्यार न्ही थोडे जाण आजकाल न्ही सांगतात म्हळ्यार म्हाका तुज्या विशयान सगळें कळीत आसा, तुका मुखार कितें जातलें कळीत आसा, फाल्यां कितें घडतलें कळीत आसा अशें पुरा थोडे जाण भविश्य सांगतात म्हळ्यार मुखार कितें जातलें ह्या विशयान सांगतात न्ही. आजकाल थोडे न्ही प्रोफेट म्हणून आसात न्ही ते सांगतात म्हळ्यार आतां वळोंद आसा जाल्यार वणटीच्या त्यावशिल्लें म्हाका दिसता, हांगासर तुमकां वणोद आसा ही वणोद माद्री तुमकां दिसता पूण म्हाका तशें न्ही म्हाका वणटीच्या त्यावशिल्लें म्हाका दिसता म्हणून. पळयात संवसारी जिविता खातीर मात्र उलयतात पूण पळया हो उजवाड न्ही. म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी म्हळ्यार कसलो उजवाड. आतां हांगासर जेजू आसा तुमकां दिसता गे, हांगासर जेजू तुमच्या सांगात आसा तुमकां कुडीच्या दोळ्यांक दिसता गे, दिसना पूण आत्म्याच्या दोळ्यांक दिसता गे ना. तो उलयता गे ना, तो हजर आसा गे ना. पळया तो आसा म्हळ्यार आतां पळया आनी जाय की देवाचें उतर कितें सांगता बाप सर्गार आसा आनी जेजू बापाच्या उजव्याक आसा. ह्या संवसारांत कोण आसा आतां? पवित्र आत्मो आसा. पवित्र आत्मो ह्या संवसारांत आसा आनी तो काम करनासा. पवित्र आत्म्या रुपार तोच स्वामी ह्या संवसारांत, तोच बाप ह्या संवसारांत. देवाचें काम हांगासर ह्या संवसारांत जावनूच आसा. म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी. पळया आतां आमी सांगचें न्ही आतां आमी अशें रावल्यार मुखार मात दिसता पूण फाटल्यान आमकां दिसता की फाटल्यान दिसना. फाटल्यान गोडी एकलो न्ही तुमी आयकला न्ही हाच्या पयलें एकलो तो बिशप न्ही तो प्रसंग दिवन आसतना एकल्यान रपक घेवन ताका सुरी घाली म्हणून न्ही दोळ्यांक. पळया ताका दिसोंक ना, मुखार असलेच मुखल्यान आयलोच ताका कळोना, सुरी हातान घेवन आयलेच ताका समजोंक ना. आमकां पळया मुखार मात्र दिसता फाटल्यान आमकां दिसना. पूण पळया देवा विशयान सांगचें जाल्यार न्ही ताका फाटल्यान दिसता, मुखार दिसता, उजव्याक दिसता, दाव्याक दिसता, वयरी दिसता, सकयली दिसता, सगळ्यान ताका सगळें दिसता. देखून पळया तो सर वर्तो जावन आसा. देखून तो आमच्या आत्मीक दोळ्यांक दिश्ट दिता आनी आमकां तो उजवाड दिता. आमी ताका पळोवंक ना तर मरणाच्या निदेंत हांव पडटलो. पळया आतां मरण म्हळ्यार नास गी. एकलो मेलो जाल्यार तो नास जालो म्हणलो अर्थ गी न्ही. हर एकलो मनीस जल्मालो मरता गी ना, आमकां मरोंक आसा गी ना. हर एकल्याक संवसारांत जल्माल्या हर एका मनशाक मरोंक आसा. मरण म्हळ्यार नास न्ही, मरण म्हळ्यार एकलो मेलो जाल्यार तो नास जालो न्ही. पळया भावार्थान जेजू सांगता कोण जियेता तो न्ही. जेजू कितें सांगता मरणा विशयान सांगता आसतना, मरणा विशयान उलयता आसतना जेजू सांगता आमचो भाव लाजर न्हिदला, हांवें ताका वचून उठय जाय. तो मरण पावला म्हणून तो सांगना, बगार तो न्हिदला हांवें वचून ताका उठय जाय. आनी जायराच्या दुयेक थंयसर मरण पावलेल्या त्या दुये लागीं जेजू गेल्ल्या वेळार थंयसर जेजू सांगता त्या स्त्रियेक म्हणजे ती न्हिदल्या सकट हांसतात. देखून पळया जेजू मरण म्हळ्यार नास न्ही, बगार न्हिदला. आनी एका नाईन नांवाच्या शारांत एकलो ग्रेस म्हणजे एकलो तरणाटो विधवीचो पूत म्हणजे शवयात्रे म्हणटात न्ही, मरणाचे यात्रे जावन आसा. आनी त्या वेळार थंयसर जेजू पावता आनी जेजू पावलेल्या वेळार पळया थंयसर न्ही ताका जिवंत उठयता. जेजू कोणी मेला म्हणून सांगना, तो न्हिदला म्हणून सांगता. कोण पळया जेजूक वळखला तो मरना, तो गाड न्हिदता. आमी हांगासर न्ही संवसारांत जावं पुरो राती न्हिदता पूण मरण म्हळ्यार एक गाड न्हीद. मरण म्हळ्यार नास न्ही. मरण म्हणटाना आमी भिवची गरज ना, मरण पळोवंक भिवची गरज ना. कोणी मेला जाल्यार तो नास जावना. बगार पळया मरण म्हळ्यार एक गाड न्हीद. आनी एक न्हीद आसा जिवंत आसतना मनीस मरता, जिवंत आसतना आत्मो तसो मरता. जेजू सांगता तुमच्या अपराधा वरवीं न्ही पातका वरवीं तुमी मेल्ल्यात. तूं नांवा पुरतो जिव आसाय पूण तूं निजायकी मेलाय. नांवा पुरतो म्हणजे तें नांव आसा क्रिस्तांव म्हणलें पूण आत्म्यांत मेला.
पूण पळया आमी आत्म्यांत जिवंत जाल्लेली जायजे. देखून पळया नाथर मरणाच्या निदेन पडतलो, म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दिल्यार मात्र हांव उठतलो. मरण म्हणटा आसतना न्ही मरण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून जियेल्यार आमकां जिवीत खंडीत मेळटा. हांव फाल्यां मरता म्हळ्यार न्ही आज सगळी तयाराई करूंक जाता. हांव खंडीत मरता म्हणून कळीत आसल्यार आमी सगळीं नितळ जावंक जाता. आमी एक दीस खंडीत संवसार सोडून वेतल्या म्हणलें सत कळीत आसल्यार खंडीत आमी एक तयाराई करूंक जाता. ना जाल्यार न्ही आनीकी म्हाका वर्सां आसात, आनीकी म्हाका अवकाश आसा, आनीकी हांव 100 वर्सां जियेता असो जाल्यार चिंता बासल्यार आमकां कांयच करूंक जायना. म्हणजे आमी न्ही देवातावन जायते पयस सरता. एका शिकवणें सांगलें न्ही पयल्या पुरा 90 वर्सां 930 वर्सां आद हांव जियेलो आनी न्ही जायती वर्सां जियेले. देखून तांकां पळया तांचें जिवीत जावं पुरो ह्या वेळार. पूण आज पळया आमकां तितली वर्सां आसली जाल्यार न्ही आमी देवातावन जायते पयस वेते आसले हांव, आमची खुशी करते आसले हांव, आमकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे आमी जियेता आसले हांव, आमी आमचो आत्मो होगडायते आसले हांव. देखून देवान हांव मोटवें केलां. हे संवसारी जिवीत म्हणजे एक दीस मरण येता म्हणून ताणें दाखयलां. देखून न्हिदेंतलो उठय, म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी, म्हाका उजवाड मेळ्ळ्यार हांव उजवाडां चलतलो. पळया आज आमकां उजवाड जाय, आमच्या आत्मीक दोळ्यांक उजवाड जाय, त्या जाल्यार मात्र आमी जियेतले हांव. देखून पळया जेजू ह्या संवसाराक कित्याक आयिल्लो न्ही? कोणा खातीर आयिल्लो? देवदूतां खातीर आयिल्लो की आमच्या खातीर आयिल्लो? न्ही अब्राहमाच्या संतते खातीर आयिल्लो. देवदूतांक आदार दिवंक जेजू येवना. देवदूत न्ही ते म्हणजे आत्मे, तांकां कसलोच आदार गरज ना, तांकां कांयच पाताक करचे संदर्भ नात. पूण देवदूतांक म्हणजे मनशांक ते संदर्भ आसात. मनीस सुकोवन पडोवंक शकता. देखून पळय आमी आयकुया हेब्र्यां बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळू 16. हिब्रूज चॅप्टर 2:16. देखून देवदूतांक आदार दिवंक म्हूण तो येवंक ना, तो आयिल्लो अब्रामाचे संततेच्यांक आदार दिवंक. आतां देवदूत म्हळ्यार कोण? देवदूत म्हळ्यार कोण? तुमी आयकलां न्ही देवाचे उतार. देवदूत म्हळ्यार कोण? देवाचे सेवक न्ही. देवाचे सेवक आनी देवाच्या सेवेंत आसले आत्मे म्हणून देवाचे उतार सांगता न्ही. म्हळ्यार ते सेवक म्हळ्यार देवान कितें सांगलां ते मात्र तांणी करीचे, एक्स्ट्रा करूंक ना, कांय एक्स्ट्रा करूंक ना. आतां चिंत्या एका कंपनींत न्ही एकलो धनी आसा म्हण चिंत्या. आतां हांव त्या कंपनींत कामाक आसा म्हण चिंत्या. आतां हांव कामाक आसतना जावं पुरो एक कारांची कंपनी आनी थंयसर हांव कामाक आसा आनी थंयसर काम करनासता आसतना म्हणजे एक कार येता, एक्सिडेंट जाला, एक कार इल्ले सामा कर, इल्ले रिपेर कर म्हणून येता आनी तें जालां हांव थंयसर कितें करता जायत म्हणून सांगता. आनी हांव थंयसर जायत म्हणून सांगून थंयसर वगेत न्हिदल्यार एक दीस न्हिदलो, दुसरे दीस न्हिदलो, तिसरे दीस हांव मांद्री घालून न्हिदलो जाल्यार न्ही धनी सांगूंक हाका कामाक दवरल्या जायना, हाका घरा धाडी जाय. कित्याक हो काम करिना, हांवें सांगलें काम हो करिना. देखून पळया देवदूत म्हळ्यार देवाच्या सेवेंत असले आत्मे म्हणजे तांणी वावर करच्या खातीर देवान कितें सांगलां तें मात्र तांणी करचें. एक्स्ट्रा तांकां कांयच करूंक ना. देवान आजना दिल्यार मात्र तांणी करूंक जाता. देखून पळया देवदूतांक आदार दिवंक जेजू आयिल्लो न्ही, बगर अब्राहमाच्या संततेच्यांक आदार दिवंक. आमी अब्राहमाची संतत न्ही. जावं पुरो आमी संवसारांत आतां आमचे कुटुंब दुसरे आसूंक पुरो, पूण आमी अब्राहमाची संतत म्हळ्यार जेजूचेर भावार्थ दवरलेली आमी सगळीं अब्राहमाची संतत. देखून आमकां आदार दिवंक तो आयिल्लो, तो आदार दिता. म्हळ्यार आमी न्ही पथकांत पडलेल्यांक काल आमी आयकलां न्ही पाताक केल्ल्या वरवीं आमी पातकी जाल्ले न्ही. पातकी सैमांदच आमी जल्माल्या देखून आमी पातकी. आतां कितें पाता केलें, सोरलें, मारलें, लढाई केली, गाली सांगलें, वायट उलयलो, त्या वरी मात्र आमी पातकी न्ही. बागार आमी पातकी सैमांदच आमी जल्माल्या देखून आमी पातकी. देखून आमकां अब्राहमाच्या संततीच्यांक आदार दिवंक म्हणून जेजू ह्या संवसारी आयिल्लो. देखून ताणें आमकां आदार दिलो. म्हळ्यार आमकां कोणी आदार दिवंक जायना. आतां इल्ली न्ही इल्ले दुबळेकांत पडल्यार कोणी इल्ली कुमो करयेत, कश्टांत पडल्यार कोणी इल्लेशें आदार हेल्प करयेत न्ही. कुडीच्या गरजां खातीर मनशांनी आदार दिवंक जाता, पूण आत्म्याच्या गरजां खातीर
आमचो आत्मो शेलेला जाल्यार, आमचो आत्मो पातकांत आसा जाल्यार, आमचो आत्मो नासाचे वाटेर आसा जाल्यार मनशांनी आदार दिवंक जाता गे? खंडी जायना. मागणें मात्र करियेत, ताका बचाव कर, त्या भावाक त्या भयणीक बचाव कर म्हणून मागणें करियेत, पूण बचाव करूंक जायना. केवळ बचाव करूंक जाता केवळ जेजूक मात्र. जेजू क्रिस्त आमचो समी. काल आमी आयकलां जेजूस न्ही, काल आमकां पाद्रेपण बरें सांगलां कोबासो ज्यूस करता आसतना न्ही कशें म्हणून ताजे भितर घालतना न्ही पुरा नर्क न्ही पुरा ताजे भितरले पुरा भायर येता न्ही. सगळें त्या मिशिनाक घालता आसतना पुरा भायर येता, कांयच तातूंत उरना, सगळें भायर येता. त्याच प्रमाणे जेजूस म्हणून काल आमकां दामून सांगलां. तोच आमचो समी. देखून तो मात्र आमकां आदार दिवंक आमकां शकता. देखून देवदूतांक आदार दिवंक तो आयिल्लो न्ही. ते सारके आसात. सारके नासलेल्यांक धरणीक शेवटिलां देवान न्ही. त्या काळार उत्पत्ती ग्रंथांत थोडे जण न्ही देवदूतांक धाडलें काम करूंक म्हणून. तांणी कितें केलें? देव पुतांच्या मनशा पुतांच्या स्त्रियां लागीं धुवा लागीं एकवट गेलो आनी भुरगीं जल्मालीं. व्हडले पराक्रमी मानाई जल्माले. तुमी गोलियाता विशयान आयकलां जाल्यार तो व्हडलो मानाई न्ही पराक्रमी. तशे जाल्यार बळवंत वीर जल्माले. तशे जाल्यार देवदूतांक कितें केलां देवान? त्या अंधकाराच्या खोट्यान थंयसर बांदून घालां, थंयसर दवरलां झडते खातीर. आनी थोडे देवदूत अविधेय जाल्ल्यांक लुसिफेरा सांगाता मेलल्ल्यांक तांकांय देवान धरणीक शेवटिलां. ते सर्गार आज नात. देखून पळया अविश्वासी जाल्लेल्यांक ताणें धरणीक शेवटिलां. ताच्या महिमेंतले ताणें काडलां. ताच्या सांगतपणांत पयस केलां. पूण ताका विश्वासी रावलेल्या देवदूतांक नेंगी ते आसलेल्यांक आनी कितें प्रामाणीक आसात. आतां चिंतया नेंगी सा मिंगेल आसा, गब्रियल आसा, राफायल आसा. आतां सा मिंगेल आत्मीक झुजांत नेंगी ताका झुजोंक. आनी तो चिंतया हांव आज आसतना बरी खबर परगट करता म्हळ्यार जाता गे. ताणें ताचे कुशेन करूंक जाता गे. ह्या गब्रियलान हांव आज परगट करून म्हाका पुरो जालें आनी मुखार हांव झुजतां म्हळ्यार झुजोंक जाता गे. ऑप्शन आसा गे तांकां? ऑप्शन ना. पूण मनशांक पळया कितलें ताणें स्वतंत्र केलां. बरें आसा वायटय आसा, पूण तांकां तीच सेवा. देव कितें सांगता तें मात्र तांणी करी जाय. पूण पळया आमी देवाची संतत म्हणजे आमी देवाचीच खुशी करी जाय, आमची खुशी करचें न्हय. देखूनच तो आदार दिवंक आयिल्लो. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता तो आदार दिवंक आयिल्लो. संवसारांत आसलो हर एक मनीस मरता गेना, हर एक मनीस मरता. पूण पळया तो बरवसो आमकां आसतना, आत्मीक दोळ्यांक आमच्या दिश्ट आसतना पळया आमी कितें करता. दावीद राय कितें सांगता? आत्मीक दोळ्यांनी तो पळयता. ताणें जेजूक पळोवंक ना न्ही. जेजूक ताणें पळयलां गे. जेजूक ताणें पळोवंक ना. पूण ताणें त्या सर्वेस्पराक ताच्या दोळ्या मुखार दवरलें. सर्वेस्पराक ताणें ताच्या दोळ्या मुखार दवरलें. तो कितें सांगता पळया. कीर्तन 16 ओळ 10 आनी 11. साम 16 वर्स 10 and 11. कीर्तन 16 ओळ 10 आनी 11. कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळान सोडचो नाय, तुज्या भक्तांक फोन पळोवंक दिवचो नाय. तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सोडचो नाय आनी तुज्या भक्ताक फोंड पळोवंक दिवचो नाय. पळया तो सांगता. ताणें सरस्पराक पळोवंक ना, दोळ्यांनी पळोवंक ना. आमी आयकल्ल्या बरी न्ही ताका सुवार्ता मेळोवंक ना, ताका तितलें एक जावंक ना कांयच. पूण पळया हांव फोंडाक वेसो ना, फोंड पळोवंक म्हाका तो दिवचो ना म्हणून तो सांगता. म्हणजे ताका एक भरवसो आसा. आपूण फोंडाक वेसो ना म्हणून न्ही. आमी कितें सांगता न्ही फोंडाक आमकां कंत कसली कंत न्ही. पिड्यांत आसल्या मनशाक या मरणाच्या तनीर आसल्या मनशाक खंय म्हाका पुरतात, म्हाका खंय पुरतात, तीच कंत आस. पूण पळया म्हजो आत्मो खंय वेता हे चिंतूंक कोणाकच वेळ ना. पूण हांगासर पळया तो सांगता तुज्या भक्ताक फोंड पळोवंक दिवचो नाय. म्हजो आत्मो पाताळांत सोडचो नाय. पाताळांत म्हळ्यार फोंडांत न्ही. आमचो आत्मो फोंडांत देव सोडिना. जावं पुरो आमी पाताळाक आमी वेता न्ही. मरण पावतना हर एक मनीस पाताळाक गेला, पूण सर्गाक सोडून गेल्लो केवळ जेजू एकलो मात्र. मनशा पोत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना.
म्हणून जेजू आमकां सांगता, जेजू शिवाय कोणूच सर्गाक सोडून वचोंक ना, पूण हर एक मनीस पातालाक गेला, मरण पावलोलो. देखून दावीद हांगासर सांगता, म्हजो आत्मो पातालांत तूं सोडचो नाय, तुज्या भक्ताक तूं फोंडांत नास जावंक सोडचो नाय, भक्ताक फोंड पळोवंक दिवचो नाय. पळया कसो एक बरवसो ताका, जिवंत आसतनाच बरवसो, जिवंत आसतनाच ताका बरवसो आसा. म्हजो आत्मो पातालांत तो सोडचो ना म्हणलो बरवसो. मुखार कितें म्हणटा 11वी ओळ, तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. आनी तुज्या उजव्याक ससनाचे सूख. तुज्या उजव्याक ससनाचे सूख तुका मेळटलें. पळया जिविताची वाट तूं म्हाका दाखयतलोय. नेंगी आतां एकल्याक पिडेन पडलेल्या मनशाक, या म्हणजे कश्टांत आसलेल्या मनशाक म्हाका एक पडी केदाल हांव बरो जाता, केदाल म्हजी पिडा गूण जाता म्हणलोच तो राखण आसता. पूण पळया तो सांगता खंयच्या विशयांत की म्हळ्यार, हांव मेल्या उपरांत, मरण पावल्या उपरांत हांव खंयसर वचून पावतलो. ताका कळीत आसा स्पश्ट, म्हाका जिविताची वाट तूं दाखयतलोय. हांगासर आसतना नेंगी आमकां ह्या संवसाराची वाट मात्र दिसता. ह्या संवसारांत ग्रेस्तकाय, संवसारांत वैभव हे मात्र आमकां दिसता. पूण पळया देवाचे उतार आमकां सांगता, हांगासर दावीद सांगता, म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. ताणें जेजूक पळोवंक ना, दोळ्यांनी पळोवंक ना, पूण तसो भावार्थ पळया. तसो भावार्थ सरस्पराचेर आसा, सरस्पराचेर अखंड भावार्थ तो दवरन आसा. आनी सांगता म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार मेळटली म्हाका आनंदाची भरती. म्हळ्यार आनंदाची भरती मेळटली. आनंदच आनंद. नेंगी आनंद खंयसर एक घडी न्ही, म्हाका हर एक घडी आनंद. तसली एक भरती म्हाका मेळटली. संवसारांत म्हाका आनंद ना, संवसारांत म्हाका समाधान ना. संवसारांत एक घडी समाधान आसलें आनी घडी समाधान ना, एक पडी बरें आसलें आनी पडी बरें ना, एक पडी संतोष आसल्यार आनी एक घडी संतोष ना, एक वेळ बरो आसल्यार आनी एक वेळ बरो ना, संवसारांत ना. पूण तुज्या मुखार म्हाका आनंदाची भरती मेळटली. ससनाचो आनंद म्हाका मेळटलो, ससनाचें सूख म्हाका मेळटलें. पळया तसो बरवसो, ताका बरवसो आसा. तुजे मुखार म्हाका मेळटली. खंयसर देव आसा थंयसर आनंद, खंयसर जेजू आसा थंयसर आनंद आसा, उल्हास आसा, वैभव आसा. खंयसर जेजू ना थंयसर आनंद ना, थंयसर उल्हास ना, थंयसर वैभव ना, थंयसर कंत बेजाराय. खंयसर जेजू परगट जाता थंयसर वर्तो संतोष आसा, देवाचो आशिर्वाद आसा. पळया थंयसर तो सांगता म्हाका आनंदाची भरती मेळटली आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सूख, सदांखाळ सूख म्हाका मेळटलें. ससनाक सूख. नेंगी आमी संवसारांत आसतना कश्ट येता आसतना नेंगी हे कश्ट कित्याक, हे कश्ट येवं नजो, आमी सूख आशेता. नेंगी संवसारांत आमकां आसतना सूख जाय जाय, सूख जाय जाय, त्या खातीर आमी कश्ट काडटा, घामपेल काम करता आनी कितें पुरो करता, कितें पुरो सरकास करता. आमी सक्कड कामां आमी करता, सक्कड वाटेन आमी वेता, कितें पुरो करूंक जाता सगळें आमी करता. पूण जाल्यार आमकां सूख मेळना, जाल्यार आमकां संतोष मेळना. पूण पळया हांगासर तुज्या उजव्याक म्हाका ससनाचें सूख मेळटलें. देखून देवाच्या उजव्याक बसून आसा कोण, जेजू. आतां सुखांत आसा न्ही. एका वेळार ताका कश्ट मेळ्ळे, कश्ट ताणें सोंसले, वर्ते कश्ट म्हणयेत ताणें सोंसले, पूण आज तो सुखांत आसा. त्याच प्रमाणे त्या जेजूक सत मानतल्यांक ससनाचें सूख मेळटलें. जावं पुरो संवसारांत कश्ट आसल्यारच नेंगी सूख आसा म्हण कळी जाता. कश्टच ना जाल्यार गौतम बुद्धाक नेंगी ताका ताच्या आवय बापायनी ती काणी गी सत गी म्हाका कळीत ना, पूण सांगलेलें हांवें आयकलां. म्हळ्यार ताका कश्टच पळोवंक मेळो नजो, ताका नेंगी दुबळ्या मनशांक ताणें पळोवं नजो, पिडेस्तांक ताणें पळोवं नजो, सोलवाल्ल्यांक ताणें पळोवं नजो, गरीब लोकांक ताणें पळोवं नजो. म्हणून ताका एक कुडांत गिया, ताका एक गुप्त जाग्यार दवरलें. जाल्यारय ताणें निमाणें पळयलें, भायर गेल्ल्या वेळार पळयलें. लोक कश्ट जाता, कश्ट ताणें पळयले. पळया ह्या संवसारांत कश्ट आसात. देखून कश्ट आसल्यार मात्र आमकां कळीत जाता ताचे उपरांत ससनाचें सूख आसा. ह्या संवसारांत सूख ना, पूण देवाच्या उजव्याक आमकां सूख आसा. त्या उजव्याक बसून आसल्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमकां सूख आसा, शांती आसा. हांगासर आमकां शांती मेळटा जाल्यार तो जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्याक पावला. देखून पळया आमकां शांती आसा, समाधान आसा.
स्टेफना विशयान तुम्ही ऐकला जाल्यार तो स्टेफन न्ही ताका पात्रांनी मारता आसतना पळया ताणें कशें एक भावार्थाची साक्ष दिली, ताचे आत्मीक दोले कशें आशिल्ले पळया. आमी आयकुया धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 7 वळ 50 आनी 5 तावण 50 आनी 6 पर्यंत. Acts chapter 7 verse 55-56. पूण स्टेफन पवित्रात्म्यान भरून सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो. तो म्हणालो, पळया सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशापूत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलेलो म्हाका दिसता. पूण सभेच्या सांद्यांनी व्हडल्यान बोबो घाल्यो आनी आपले कान दांपले. उपरांत सक्कडी ताच्या आंगार पडले. पुरो म्हणजे हांगासर कितें जाता गे म्हळ्यार स्टेफनाक न्ही तो धैर्यान थंयसर उलयता त्या नित्य सभेच्या सांद्या मुखार न्ही कोणाय एका सामान्य मनशा मुखार न्ही बगार बुदवंत मनशा मुखार बुदवंत न्ही आसलेल्या मनशा मुखार तो उलयता. धैर्यान तो उलयता, भियेन आसतना न्ही तो उलयता न्ही ताचे मरीपा तो पवित्र आत्मा उलयता. पयलें सांगता तो पवित्र आत्म्यान भरुल्लो, ताका केवळ रांदप करूंक विसरले न्ही. म्हळ्यार एक विधवेक कोणी लक्ष दिनांत देखून 7 जाणांक नेमक केल्लें म्हळ्यार तांची सेवा करूंक तांच्या गरजेन पावोवंक आदार दिवच्या खातीर म्हणून. पूण पळया स्टेफन पवित्र आत्म्यान भरून धैर्यान तो नित्य सभेच्या सांद्या मुखार तो उलयता. अब्राहमात हांव धरिल्लें सगळें चरित्र म्हळ्यार सगळें एक धर्मशास्त्र मुखार दवरून धर्मशास्त्र कोणें पूर्ण केलां. धर्मशास्त्र जिवीत दिना, त्या जेजू क्रिस्त मात्र तो जिवीत दिता म्हणून तो रुजू करून ते सत रुजू करून तो उलयता. आनी तो उलयत आसतना पळया थंयसर तो सांगता तुमीच ताका कुर्सार मारले, तुमीच ताका धर्म दिल्ले, तुमीच धर्मशास्त्र तिरस्कार करनासात म्हणून तो धैर्यान उलयता. आनी ते कठीण रागान पेटतात. राग तांचो इतलो चडटा की ताका धर्न व्हरतात. धर्न व्हरून न्ही ताका लगड काडी जाय म्हणून ते निर्धार खाण घेतात. आनी त्या वेळार पळया थंयसर ते धर्न व्हरता आसतना स्टेफन सर्गाक पळयता. पवित्र आत्म्यान भरून तो सर्गाक पळयता. ताजे दिश्ट धरलेल्यांचेर न्हय बगार कोण ताजे भोंवतणी आसा तांचेर तो दवरिना. बगार ताजी दिश्ट तो सर्गाचेर दवरता. सर्गाक पळयता आसतना न्ही ताका आकाश मात्र दिसता की ओ नेकेत्र आसात वयर कितलो न्ही नेकेत्र आसा. नेकेत्र दिसना ताका. ताका दिसता की ते बाप दिसता. बापाच्या उजव्याक बसून आसलो जेजू दिसता. आनी ताका मोडी दिसना, कितेंच दिसना. तो केवळ बापाक पळयता. आनी पवित्र आत्मा ताका दाखयता बाप सर्गार आसा आनी जेजूय बापाच्या उजव्याक उबो आसा. जेजू कित्याक उबो रावलो न्ही ताका धैर्य दिन म्हळ्यार बरी. आतां न्ही आतां तुमी आयकलां जाल्यार जेजू न्ही सिमा पेद्रू नेगार केल्ल्या वेळार थंयसर कोंब्यान 7 घालच्या आदी 3 फावटी तूं म्हाका नेगार करतलोय म्हणून जेजून ताका सत्राय दिल्ली. पूण जाल्यार ताणें 3 फावटी नेगार केलें. हांव सम्याक वळखासना, हांव सम्याक वळखासना, हांव सम्याक वळखासना म्हणून 3 फावटी ताणें नेगार केलें. आनी त्या खातीर ताका परत्यान न्ही ते कोंब्यान 7 घालतना जेजू ताका न्ही दिश्ट घालता. एक स्माईल दिवन पुता हांवें तुका सांगलें न्ही तुज्यान जावचें ना, तूं कंडी सुकताय म्हणून सांगलें म्हणून मोगान एक दिश्ट घालता. आनी दिश्ट घालता आसतना पेद्रूक पश्चाताप जाता आनी तो घळघळ्या रडता. त्याच प्रमाणे म्हणयत हांगासर तूं म्हज्या खातीर झुजोन आसाय गे न्ही स्टेफाना. म्हज्या पुता म्हज्या खातीर तूं झुजोन आसाय. म्हज्या खातीर तुका अखमाण जावन आसा. म्हज्या खातीर तुका तिरस्कार जावन आसा. देखून तूं भिये नाका. हांव आसा, उबो आसा, हांव तुका स्वागत करता म्हणून तो बापाच्या उजव्याक उबो रावून जेजू ताका वेलकम करते आसा. जेजू ताका स्वागत करते आसा. हांव बापाच्या उजव्याक आसा पुता, तूं खांय भिये नाका. ते कश्ट कांयच न्हय, ताचे वर्त्य तुका राखून आसा म्हणून जेजू ताका भरोसो दिवन आसा. देखून त्या वरवीं तो जेजूक पळयल्ल्या वरवीं, जेजूक वळखल्या वरवीं ताचे ते कसलो परिणाम जाता गे म्हळ्यार कसलो परिणाम जाता. वळू 60 थंयसर कितें म्हणटा त्याच स्वरांत वळू 60 उपरांत दिम्यांनी पडून व्हडल्या दळान ताणें मागले, सोम्या हे पाताक तांचेर मांडिनाका अशें म्हणून ताणें प्राण केलो
पळया ताचे ते कसलो परिणाम जालो ते जेजूक पळयता आसतना संवसारांतले कितलेय कश्ट आसोंदी म्हाका अपमान केल्ले कितलेय आसोंदी म्हाका नेंगी म्हजो जीव काडिल्ले कोणी ते जावन आसोंदी हांव तांकां बक्षिता हे पाताक तांचेर मांडी नाका तांणी जावं पुरो नेणारपणान केलां तांचेर पाताक मांडी नाका म्हणून ताणें काळजान तावन बक्षिलें पळया स्तेफनान काळजान तावन बक्षिलें तुमी आयकलां नेंगी अमेरिकांत जाल्ले ते घडीत त्या घडितांत नेंगी त्या चार्ली ताच्या पतीन नेंगी तिणें कितें केलें सगळ्यांक तिणें बक्षिलें म्हळ्यार तांणी नेणारपणान केलां म्हणून नेंगी ती बक्षिलें पळया पवित्र आत्म्यान भरलेल्या वेळार आमकां बक्षूंक जाता त्या जेजूक आमी पळयतना हर एकल्याक आमी काळजान तावन बक्षूंक जाता देखून स्तेफनान बक्षिलें कित्याक ताजे आत्मीक दोळे उक्ते आशिल्ले आत्मीक दोळ्यांनी ताणें सोम्याक पळयलें देखून ताणें काळजान तावन बक्षिलें तो नितळ जालो तो नितळ आसलो देखून पळया मेलें आशिल्लें कितेंच सर्गाक वचना नेंगी नितळ आमी आसतना म्हणजे ते जेजूस सवय आसतना जेजूस आमकां बक्षिशें करता जेजूस आमकां प्रेरण दिता जेजूस आमकां मागाशें करता आमकां कोणेंच कांयच सांगची गरज पडना बगार ताचे उतार आयकून आमी आमकांच नितळ करूंक शकता देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमी आयकतना सत्राय करी जाय न्ही हांगासर आमकां देवाचे उतार मेळटा भरपूर मेळटा सत्य सांगचें जाल्यार न्ही हांगासर मेळिल्ले देवाचे उतार जावं पुरो संवसारांत खंयी मेळचे ना तितले एक म्हळ्यार स्पश्ट रितीन जेजूस म्हणून मुखार दवरून सारकें देवाचे उतार कितेंच एक मिक्स नासतना स्पश्ट देवाचे उतार हांगासर आमकां मेळटा हे उतार मेळटा आसतना आमी कशें आयकता कशें ते मानून घेता तें गरज आसा आज कशें आमी मानून घेता पळया तुमी कशें आयकतात तुमी कोणाक आयकतात तुमी कित्याक आयकतात समजून घेया म्हणून जेजू आमकां सांगता मार्काचो वांजेल अवस्वर 4 आनी वळू 20 आनी 5 मार्क चॅप्टर 4 वर्स 25 जाचे लेगी आसा ताका सडी दितले आनी ताचे लेगी ना ताचे लेगी आसले इल्ले काण व्हरतले जाचे लागीं सडीत आसा ताका सडी दितले जाचे लागीं आसा ताका सडी दितले आनी जाचे लागीं ना ताचे लागीं आसलेले इल्लें काडून व्हरतले पळया हांगासर आमकां भरपूर हांगासर मेळटा आमी हांगासर कित्याक आयकता कोणाक आयकता कित्याक आमी आयकूंक जाय परच्याक शिकोवणेन नेंगी ब्रदर विजयन आमकां बरें सांगलां आयका आयका कोणाक आयका कोणाक आयकूंचें न्ही जेजूक आयका जेजूक मात्र आयका तो मात्र बापाक मानवाला तो एकलो मात्र देवाक मानवाल्लो जावन आसा ताका आयका म्हणून आमकां देवाचें उतर काडून सांगलां तें सांगासर पळया तुमी कोणाक आयकतात कित्याक आयकतात कशें आयकतात देखून जाचे लागीं आसा ताका आनीकय मेळटलें म्हळ्यार जाणवाय आसा जाल्यार आनीकय चड जाणवाय मेळटली मोग आसा जाल्यार आनीकय मोग मेळटलो धैर्य आसा जाल्यार आनीकय धैर्य मेळटलें कृपा आसा जाल्यार आनीकय चड कृपा मेळटली आनी जाचे लागीं ना म्हजे लागीं आसा गी ना गी तय्या ताका गेल्यार मागीर असले ओगडयतले हांव तें सांगासर सांगता ताचे लागीं ना ताचे लागीं आसलेले इल्लें काडून व्हरतले देखून आमी आयकता आसतना नेगी जागृत आसूंक जाय आमी जागृतायेन आयका जाय कित्याक म्हळ्यार आमकां संवसार धैर्य दिना आज पळया तुमी संवसारांत खंय वसा कोणाचें उतार आयका कांयच तुमकां मेळना पूण जेजूचें उतार आयकतात जाल्यार सगळें तुमकां मेळटा तुमी कितें होगडायलां तें सगळें परत्यान तो जोडून दिवंक शकता ताका ती सकत आसा म्हाका सकत ना पूण हांवें परगट करच्या जेजूक सकत आसा म्हाका तें बळ ना हांवें परगट करचो जेजू जिवंत आसलो जेजू ताका सगळी सकत आसा तुमी कितें होगडायलां खंय वगडायलां कशें वगडायलां तें कशें परत्यान तुमकां दी जाय ती सगळी सकत त्या जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सोम्याक आसा ताका ती सकत आसा आमकां सकत ना मनीस कांय करूं शकना धाकटेर म्हणटा जायना संवसारांत भरोसो ना थोडे पडी जावं पुरो थोडे पडी जायनासतना रावूं पुरो पूण त्या जेजूक सगळी सकत आसा देखून आमी ताका आयकत आसतना वर्त्या मोगान आयका जाय वर्त्या उर्बेन आयका जाय फाल्यांचो दीस आमकां आसा की ना कळीत ना फाल्यांचो दीस कसो आसतलो कळीत ना आज बरो वेळ आसा नेंगी फाल्यां बरगाल येतलो की कळीत ना झुजेक नेंगी देवान विसरून काडलें बरगाल्याच्या पयल्याच ती पुंजी एकठांय करून दवरा मुखले दीस बरगाल्याचे आसतले लोक बुखेतालो न्हय उदकाक
लोक ताणयतालो न्ही खाणाक बगर म्हज्या उतरांक भुकेतलो म्हणून देवान ताका पयलेंच विंचलें. देखून पळया आमी जागृतायेन आयकत आसतना आमी सडीत आमी जोडता. हे उतर एक पोटीन आनी एक पोटी बरयला लुकास वांजेल अवस्वर 8 आनी वोळ 18. लूक चॅप्टर 8 वर्स 18. देखून तुम्ही कशे आयकतात ते विशीं सत्रे घेया. कित्याक जाचे लेगीत आसा ताका आनीकय मेळटले आनी जाचे लेगीत ना ताणें आसा म्हूण चिंतला तेय ताचे लागचे काण व्हरतले. नेंगी होगडावंक आमकां सुलाभ जाता. नेंगी आतां कितें एक बरेंपण जोडी जे जाल्यार कितले कश्ट आसात, कितले एक त्याग आमी करी जे पडटा. आतां इस्कालांत शिकचे जाल्यार नेंगी बरें करून ते कश्ट काडून दीस रात शिका जाय. शिकल्यार मात्र ते एक क्लासींत मुखार वचूंक जाता. काली ब्रदर हँडून सांगला नेंगी LKG आसा, प्रौढशाले आसा, नेंगी LKG प्राथमिक शाले, प्रौढशाले, मागीर काले शाले आनी खंयचे शाले जायते आसा न्ही. वयर वयर वचोंक आसा. आमी सकयलच रावल्यार जायना, LKG रावल्यार जायना. देखून पळया आमी हांगासर वाडोवंक आसा. देखून पळया ते शिकोवंक कितले कश्ट आसात. नेंगी ते पुरा शिका जे जाल्यार ते पुरा A+B+ पुरा आसा नेंगी. हांव ITंत पुरा म्हणजे म्हाका मेळना म्हणजे तकलेक रिगाणा. A+B+, A² B² नेंगी काले पुरा आसा, मस्त आसा. देखून पळया ते कश्ट काडून शिकल्यार मात्र मुखार वचोंक जाता. नेंगी मुखार वचत जाल्यार आमी ते कश्ट काडी ते दीस रात शिका जाय. पडत्यान मास्टराच्या फाटल्यान वचत जाय. सांग म्हाका कळीत ना, म्हाका शिकय म्हणून ताच्या फाटल्यान वचत जाय. जाल्यार मात्र ते शिकोवंक जाता. कश्ट आसात. त्याच रितीन पळया आमच्या आत्मीक जिणेंत ती जायते आमी जोडी जे जाल्यार जायतो त्याग आसा, कश्ट आसात. पूण ते होगडावंक नेंगी होगडावंक एकाच घडयेन होगडावंक जाता. आतां ग्लास हातांत आसा जाल्यार नेंगी अशें धरल्यार ग्लास सोडल्यार फुटता सकयल पडून. तशे प्रमाणे पळया ते धरूंक या सांबाळूंक या जोडूंक जायते कश्ट आसात. पूण होगडावंक सुलाभ. तें सांगासर जेजू सांगता तुमी कशें आयकतात ते विशीं सत्राय घेया. कित्याक जाचे लागीं आसा ताका आनीकय मेळटलें आनी जाचे लागीं ना ताणें आसा म्हूण चिंतलां तेंय ताचे लागचे खाडन व्हरतले. देखून आज आमचे लागीं आसलेले खाडन व्हरतलो एकलो आसा. तोच जावन आसा आमचो विरोधी. मनीस कोणी काडून व्हरीना. आतां आमी थोडे फावटी मनशांक आमी दुरसाता. वो ताणें म्हाका अशें सांगलें देखून हांव देवाचें तर आयकूंक येना, ताणें म्हाका अशें केलें देखून हांव आयकूंक येना, अशें आमी सांगूंक जायना. मनीस कोणी विरोधी न्हय आमचो. कोणी मनीस आमचो विरोधी न्हय. आमचो विरोधी एकलोच तो जावन आसा देवसार. तो मात्र आमचो विरोधी. आमी कोणेय मनशाक दुरसोवंक जायना. दुरसाल्यार ताका अर्थ ना. देखून हांगासर सांगता जाचे लागीं आसा ताका आनीक मेळटा आनी जाचे लागीं ना ताचे लागीं आसलेलें इल्लेंय खाडन व्हरतात. देखून आमी खाडन व्हरूंक आमी सोडचें न्हय. आमी घट्ट उबो रावो जाय. नेंगी उबो रावो जाय की नाका. तुमकां बसूनच रावंक कशी गे उबे रावंक जाय. नेंगे हांगासर सुती करता आसतना आमकां उबें रावंक आसा, बसूंक आसा. बसूनच सुती केल्यार नेंगे मागीर न्हीद येता या आलसाय जाता. नेंगी देखून उबें रावंक आसा, बसूंक आसा. देखून उबें रावलेल्यांक एक सत्राय आसा, म्हाका एक सत्राय आसा. देवाचें उतर कितें सांगता पळया. कोरिंथीयांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 10 आनी वोळ 12. 1 Corinthians chapter 10 verse 12. ह्या पासत जो कोण आपूण घट उबो आसा म्हूण लेखता तो आपूण पडन अशें सत्राय घेवं. जो कोण आपूण घट उबो आसा म्हूण लेखता. हांव घट्ट आसा आनी हांव पडना म्हणून कोण लेखता तो पडन अशें सत्राय घेवं. म्हळ्यार कुडींत उबो आसलेलो मनीस एक दीस पडटा की ना. आतां जावं पुरो तरणाटो आसतना वो हांव घट्ट आसा, हांव बरो आसा नेंगी, म्हाका कोणाची गरज ना, हांव काम करता, हांव नेंगी अशें म्हणलें चिंताप आसा जाल्यार पळया एक दीस मनीस अस्कस जाता. कोणी घट आसा जाल्यार तो पडन अशें सत्राय घेवं. पडोंक नेंगी आतां चिंतया. आतां तुमी तुमचे लागीं बायक आसा जाल्यार नेंगी आतां बायकार तुमी वेता जाल्यार बरें करून वेतात. वो बायक बरें आसा, नवें बायक बारी बरें आसा नेंगी. एका शिकोवण्यान ब्रदर रिक्सरान सांगलें नेंगी एकलो तरणाटो ताचे सांगात आसलो सांगतलो की म्हळ्यार म्हाका ते खंयची बायक जाय एक नांवांचें नेंगी तें बरें बायक ती एक आशा आसा म्हाका आनी म्हाका देवाची सेवाय करूंक जाय. दोनीय म्हाका जाय. हे दोनीय आसा जाल्यार देवाची सेवा करूंक जायना म्हणून तसो सांगतलो म्हणून नेंगी.
देखून पळय एक बाईक आसा म्हण चिंतया आतां त्या बायकार तूं बरें खण वेताय बसून वेताय आनी वेता आसतना चिंतया आतां स्पिडार वेताय नवेंत म्हणून वेताय जाल्यार त्या दळा चिंतया एक ल्हानसो फातोर आसा थंय चिंतया टर्नार तूं एक स्पिडार गेलोय फातोर लागून तूं पडोंक शकताय ह्या पडोंक पुरो देखून पळया जो कोण घट उबो आसा तो आपूण पडना अशें सत्राय घेवं संवसारीक जिवितांत अशें घडटा जाल्यार आत्मीक जिणेंत अशेंच घडटा देखून आमी पडना अशें सत्राय घेवंक आसा देखून असो जेजून सांगला न्ही धैर्य सुखय नासतना तुमी मागणें करा म्हणून पळया आमी पडोंक साध्य आसता देखून तो पडना अशें तसो जेजू आमकां हाताक धरून उखलून आसता ह्या पवित्र पुस्तकांत तुमी पळया सक्कड केदाळाय निट्ट आसले म्हळ्यार केदाळाय बोलवून आमी केन्नाय पडोंक आसतना पथकांदी पडोवना वायटांदी पडोवन आमी सगळे परफेक्ट आमी पुरा बरें जल्मात आनी मरणा पर्यंत भाग्यवंत जावन कोणी जियेले आसात की पवित्र पुस्तकांत कोणूच नांत एक न्ही तरी एका संदर्भार ते पडल्यात जावं पुरो पथकांत पडल्यात जावं पुरो मनशांच्या हातांत पडल्यात जावं पुरो कश्टांत पडल्यात जावं पुरो पिड्यान पडल्यात जावं पुरो तांकां कितें पुरो जालां पूण जाल्यारय पळया तांकां देवान कृपा दिवन उखललां गी ना ताचेर पातयेतेल्यांक ताणें लजेक पडोवंक सोडलां गी ना ताका सत मांडतेल्यांक ताणें लजेक पडोवंक सोडूना ताका उलो मारलेल्यांक ताणें धैर्य दिलां ताका उलो मारलेल्यांक तो सदांच आदार जावन तांच्या मुखल्यान तो रावला तें सांगासर सांगता जो कोण घट उबो आसा तो आपूण पडना अशें सत्राय घेवं पडोंक व्हडली व्हडली पातकांची गरज ना बगार ल्हान ल्हान संगतींनी आमी पडचो संभव आसता देखून सांगासर सांगता उठयतलो एकलो आसा पूण एक दीस न्ही आतां न्हिदोन आसल्यार प्राण सोडटा गे ना मनीस आतां जिद्या बसून आसतना थोडे पटी तुमी पळयलां जावं पुरो व्हिडियोर पुरा म्हणजे बसून आसतना जेवणाची प्लेट आसा त्या जाल्यार धडल्लगण पडलो मेलो हार्ट अटॅक जावन मेलो आनी खंयी निंगी बायकार बसून आसतना तेंच पडतालो मेलो अशे साबार व्हिडियो आसात पूण न्हिदिल्ल्या कडेन मनीस मरता गे ना न्हिदिल्ल्या कडेन मरता पळया एक घडीत पवित्र पुस्तकांतलें आमी आयकुया उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 40:9 आनी वोळ 30:3 जेनेसिस चॅप्टर 49 वर्स 33 उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 40:9 आनी वोळ 30:3 जाकोबान आपल्या पुतांक ही उतरां सांगून जातच हांतोळणार ताणें आपले पांय वयर ओडले ताणें प्राण सोडलो आनी आपल्या पुर्वजा सवेतो एकवटलो पळया ताणें कितें केलें निंगे न्हिदिल्ल्या कडेनच थंयसरच प्राण सोडटा आसतना निंगे तो आकलास म्हळ्यार प्राण सोडटा आसतना समाधान सोडलें जाल्यार ताणें पांय वयर ओडले म्हळ्यार तो एका रितीन निंगे आतां न्हिदिल्लो प्राण सोडटा आसतना इल्लें धडबडोन अशें पाठीमुखार करन तो प्राण सोडता देखून ताणें प्राण सोडले संपुरो तो देवाक मानवून जियेलो पूण पळया ताणें प्राण सोडले देखून हर एक मनीस ह्या संवसारांत आसलो मरता देखून कितलोय घट उबो आसा म्हळ्यार आज नेंगी जावं पुरो पयलें पुरो साधन केल्ले मनीस संवसारांत आसले न्ही आज ते आसात गी नांत आसते आज जिवंत नांत ते देखून हर एकलो ह्या संवसारांत आसलो कोणी मनीस कितलोय घट आसा म्हळ्यार तो थोडो काळ मात्र तेय देवाच्या कृपेंत देवाच्या कृपे वरी तीर रावंक शकता पूण निमाणें तो जीवस सोडता ताचें जिवीत संवसारांत काबार जाता देखून पळया कुडीची शिस्त उपकाराक पडटा आनी आज काल एक्सरसायज न्ही पुरो एक्सरसायज करी जाय भलायकी सांबाळूंक पुरो जायते आसा देखून पळय आमी आयकुया तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 8 1 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 8 कुडीची शिस्त थोड्या उपकाराक पडटा ते नीज पूण आत्मीक अभ्यास थरांनी मोलादीक कित्याक हांतू आतांच्या आनी मुखल्या जिवनाची बसवणी आटापून आसा कुडीची शिस्त थोड्या उपकाराक पडटा ते नीज देखून कुडीची शिस्त जाय जाय हांगासर येता आसतना आमी बरेंकण न्हेसून आमी येता बरेंकण न्ही कूड नितळ आमी सांबाळटा वेळार आमी खाण जेवण आमी सेवी जाय कुडीची शिस्तीक गरज आसा आतां न्ही आत्म बचाव करा म्हणून कुडीक कितेंय आमी कश्ट दिल्यार जाता की कुडीक केदालाय उपास कुडीक केदालाय दंडवणी दिल्यार जाता की जायना कुडीची शिस्त थोड्या उपकाराक पडटा नीज म्हळ्यार आमी जिवंत आसतना कूड आमकां आसा जाल्यार मात्र कुडीची भलायकी आसा जाल्यार मात्र हांगासर आमकां येवंक जाता देवाचें उतर आयकूंक जाता कुडीची भलायकी ना जाल्यार आमी कशी आयकूंक जावयेत जायना हांगासर कुडीची भलायकी थोड्या उपकाराक पडटा संवसारांत जियेत आसतना कुडीची भलायकी जाय
देखूनच ताणें नेंगे देवान जायत्यांक वैज जावन विंचून काडलां दवरलां कित्याक कुडीच्या भलायके खातीर जावं पुरो तांचे वयर जायनातले देवगुण करता देखून भलायकी गरज आसा सांगात आत्मीक भलायकी चड गरजेची आत्मीक अभ्यास चड गरजेचो हांगासर आमी नेंगे सगळो दीसभर ताचे उतार आयकत हो जावन आसा आत्मीक अभ्यास हांगासर आमचो जाता आत्मीक अभ्यास न्ही कुडीचो अभ्यास करूंक जायते जागे आसात जायते मनीस आज कुडी विशयांत उलयतले आसात पूण आत्म्या विशयांत उलयतले भोव थोडे आसात जायते नात देखून आत्मीक अभ्यास सर तारांनी मोळादीक म्हणजे संवसारांत आमी जीव आसतनाय आत्मीक अभ्यास उपकाराक पडता संवसारांत जीव आसतना नेंगी आमकां शांती जोड दिता समाधान जोड दिता धैर्य जोड दिता आनी कितें आसा आत्मीक जिवीत आमकां सोडून दिता त्याच प्रमाणे संवसारी जिवीत काबार जाल्या उपरांत त्या सर्गींच्या त्या सुखाक कोण पावयता आत्मीक अभ्यास देखून आत्मीक अभ्यास आमी बऱ्या तरान आमी करता आसतना नेंगे हांगासर जायते जाणां नेंगे त्याग कर्ण म्हणल्या बरी येतात म्हणजे काम पुरो आसा जाल्यार देगेक दवर नेंगी आत्मीक अभ्यास गरजेचो म्हणून जायत्यांकाच कळीस जालां आत्मीक अभ्यास आसा जाल्यार मात्र आमचें जिवीत सुफळ जातलें आज आमकां नेंगी हांगासर हे भाग फावो केलां त्या खातीर आमी देवाक अर्गां दी जाय तेंच देवाचें उतार आमकां सांगता आत्मीक अभ्यास मोळादीक देखून खंयच्याय मनशाक आमी बरो म्हणूंक जाता गे आतां एकलो बरें करता तो मनीस बरो आमी सांगता नेंगे एकलो मनीस बरें करता जाल्यार तो मनीस कितलो बरो आतां कोणी एकलो नेंगी कितें एक बरेंपण करता जाल्यार तो मनीस कितलो बरो तो मागणें करता तो मागण्याचो भाव कितलो बरो ती मागण्याची भयण कितली बरी अशें आमी म्हणटा तें बरेंच तें सूख न्ही पूण जाल्यार देवाचें उतार आमकां कितें सांगता पळया तुमी आयकलां परत्या एका शिकवणेंत ब्रदर एंड्रून आमकां सांगलां जेजूचेच बलिदान कित्याक जाय आसलें गे म्हणून त्या शिकवणेंत एक उतार सांगलां सिराकाचो बूक हावस्वर 11 वळ 20:7 तावन 20:8 पर्यंत सिराक चॅप्टर 11 वर्स 27-28 एके घडयेचे कश्ट संतोष विसरूंक लायतात मनशाचो अंत ताच्यो कर्ण्यो उगडावपे करता मनीस मरच्या आदी तो सुभागी म्हूण सांगिनाका कित्याक मनशाचो अंत येतना तो कसलो म्हूण कळी जाता पळया एका घडयेचे कश्ट संतोष विसरोंक लायतात नेंगे एका घडी इल्लेशे कितें कश्ट आयले संतोष ना म्हजें जिवीत तशें काबार जालें म्हणल्या बरी तशें थोड्यांच्या जिणेंत घडटा घडोवंक साध्य आसा देखून सांगासर सांगता एका घडयेचे कश्ट संतोष विसरोंक लायतात म्हजे जिणें संतोष ना जेजून दिले इतले बरेपण आसा ताचो उडासच ना नेंगी जेजून हांगासर आमकां ताची वळख दिल्या तुमकां वळख दिल्या वळख दिल्या शांती दिल्या समाधान दिल्या धैर्य दिला नेंगी जायतें दिलां तुमकां देखून पळया एका घडयेचे कश्ट पुरो सगळे विसरोंक जेजून म्हाका कांय दिवना जेजूक हांव वळखलो म्हाका कांय मेलो ना अशें म्हणूंक थोडेच कश्ट पुरो एका घडयेचे कश्ट पुरो म्हणून देवाचें उतार आमकां सांगता सगळे संतोष विसरोंक लायतात मनशाचो अंत ताच्यो कर्ण्यो उगडाप्यो करता मनशाचो अंत म्हळ्यार मनशाचें मरणाचो तो वेळ सगळें विसरोंक लायतात देवान केल्लें बरेपण आपणाक जाल्लें बरेपण सगळें विसरोंक लायता देखून मनीस मरचे आदी तो सुभागी म्हूण सांगिनाका तो मनीस भागी आमकां संवय आसा आमी सांगता तो मनीस भागी ओ मनीस भागी देखून मनीस मरचे आदी सुभागी म्हणून सांगिनाका बगार ताचो अंत येताना तो कसलो म्हूण कळीस जातलें ताच्या अंता वेळार म्हणजे निमाणे घडये त्या उजव्याक आशिल्ल्या सोरांनी निमाणे घडये नेंगी ताचें मन बदलिल्लें पयलें तो सोरूच ताका सगळ्यांनी सांगलें ओ सोरू म्हणून ताका आयकोन जावं पुरो करकर जालें हांव सोर न्हय हांव देवाचो जाय म्हणून तो निर्धार काण गेलो आनी ताणें सांगलें जेजू म्हाका बचाव कर म्हणून तो बचाव जालो हे उलयले आसात न्ही हे पुरो गेले आज आमी कोणाय विरोध न्ही उलोवंक जायना कित्याक म्हळ्यार मनीस केन्ना देवाक वळखात केन्ना पथकांत पडात म्हूण सांगूंक जायना देखूनच मनशाचो अंत येताना तो कसलो म्हूण कळीस जाता देखून आमचें जिवीत नेंगी एक अंता पर्यंत आमी जेजू सांगता जियोंक आसा हांगासर नेंगी सुरू देवाचे तर आयकत आसतना कितलो लोक येतलो धांवण नेंगी पूण पळया अंत पर्यंत त्या जेजू सांगता जावं पुरो हांगासर भायर गेल्यार जेजू सांगता आसल्यार बागी जेजूक वळखून जियेल्यार बागी देखून पळया त्या जेजू सांगता आसतना मात्र आमचो अंत बागी जावन आसा नाजाल्यार आमी सुभागी न्हय
पूण आमकां सुभागी म्हणून कित्याक सांगता की म्हळ्यार आमकां धैर्य दिवन इल्लो उत्तेजन दिवन नेंगी आतां तूं इल्लो बरो दिसता इल्लो बरो आसाय म्हळ्यार इल्ली उर्बा येता इल्लो खुशी जाता ओ आनीक इल्लें जेजू खातीर बरें करी जाय जावं पुरो नेंगी जाता पूण पळया अंत गरजेचो अंत कितें जाता म्हणलें चड गरजेचें तेंच जावन आसा आत्मीक दिश्ट देखून पळय अंत म्हणटाना नेंगी ही जिणी आमकां पळयता ही जिनीस नेंगी सोबीत म्हणून दिसता हो ही जिणी कितली बरी आसा नेंगी थोड्यांनी प्रायवंतांनी तरणाट्यांक पळोवन सांगचें आसता ओ तुमच्या तरणाटपणांत आमी अशें आशिल्ले आमी अशें करतले आमी अशें आशिल्ले म्हणून सांगचें आसा पूण पळया जावं पुरो अशें म्हणटात जाल्यार ही जिणी भाग्य म्हणून मनीस चिंता नेंगी म्हजी पयलींची जिणी बरी आसली हांव भुरगो आसतना बरो आसलो हांव तरणाटो आसतना बरो आसलो आतां पुरो म्हजें बळ गेलां म्हणून पूण आत्मीक बळ वेता गी आत्मीक बळ वचना कुडीचें बळ उणें जावं पुरो कुडीचे उगडासाची सकत उणी जावं पुरो पूण आत्मीक बळ तो पवित्र आत्मो आसतना आमचें बळ उणें जायना देवाचें उतार आमकां सांगता जोशुआ विशयान तुमी आयकलां जाल्यार ताचे विशयान देवाचें उतार सांगता तो 80-85 वर्सांच्या प्रायरी तो बलिश्ट आसलो म्हूण सांगता हांव बलिश्ट आसा तरणाटपणांत हांव कशें आसलो गे त्याच प्रमाणे 80-85 वर्सांच्या प्रायरी बलिश्ट आसा नेंगी आमचे पद जेरी नेंगी ते तांकां पळयता आसता नेंगी तांची उर्बा बरो आमी बरो कांयच न्ही म्हळ्यार तितले एक पवित्र आत्म्यान बरोवन नेंगी देखून पळया देवाचें तर हांगासर आमकां सांगता देखून आमची ही जिणी नेंगी ह्या जिणे उपरांत एक अखेर आसा जिणेक एक म्हळ्यार एक फूल स्टॉप आसा पूण आमची जिणी काबार जायना पळया कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 15 आनी वोळू 19 1 Corinthians chapter 15 verse 19 ही जिणी मात्र लेगून क्रिस्त थंय आमी बरवसो दवरता जाल्यार आमची गत हेर सक्ता प्रास निर्भागीपणाची ही जिणी मात्र नेंगे आज पळया जांपुरो थोड्यांक समजोनी ना ती जाणवायना देखून तांणी नेंगे कश्टां खातीर मात्र जेजूक लागीं सरतात पूण जेजूक वळखल्या उपरांत तांकां कळीत जाता ही जिणी मात्र न्हय हाचे उपरांत एक म्हाका वचोंक आसा हाचे मुखारी म्हजी जिणी वेता नेंगे ही जिणी मात्र न्हय ह्या जिणे खातीर आमी कितले पुरा करता नेंगे दीस रात ह्या जिणे खातीर ह्या संवसारी जिविता खातीर आमी वावर करता पूण हांगासर पळया थोडो वेळ तरी ह्या एक दीस तरी हप्त्यांत नेंगी थोड्यांक जावं पुरो शुक्रार थोड्यांक जावं पुरो शेनवार नेंगी एक दीस जाल्यार जावं पुरो 7 जाणां 2 दीस मात्र नेंगी हप्तोभर विनवणेचें मागणें हे पुरो कित्याक जाय नेंगी ह्या जिणे खातीर जाय गी ह्या जिणे खातीर नेंगी काण जेवण देव आमकां दिता की दिना दिता ह्या काण जेवणा खातीर ह्या जिणे खातीर संवसारी भलायके खातीर आमी मागणी करची गरज ना खाली आमी आयकलां म्हणजे संवसारी जिणे खातीर वावर करचें म्हणजे मागणें करची गरज ना कित्याक आमकां इल्ली समजोन ह्या भलायकी आसा जाल्यार आमी जोडूंक जाता पूण पळया हाचे उपरांत आनी एक जिणी आसा त्या जिणे खातीर त्या जिविता खातीर नेंगी जायते जाणांनी चिंचे वो आतां हांव तरणाटो आतां नाका उतार प्रायर पळया नेंगे उतार प्राय जेजूक वळखोंक मेळटा की ना म्हूण सांगूंक जाता की जावं पुरो फाल्यांच तुजो निमाणो दीस जावं पुरो ह्या सांजेरस निमाणो दीस जावं पुरो आमकां खबर आसा की कळीत आसा कळीत ना देखून पळया ही जिणी मात्र न्ही हाच्या उपरांत आनी एक जिणी आसा त्या जिविता खातीर आमी जेजूक सत मानता आसतना आमी निर्भागी जायना बगार भागी आमी जाता देखून तशें चिंतल्यार मात्र आमी निर्भागी देखून ही जिणी म्हळ्यार देवाक चड मोलादीक जाता ताका आमी पळयता आसतना देखून आमी जिवनाचे दीस भोव खोटे दीस बरे दीस न्ही जावं पुरो आमच्या देशांत फुडारी पुरो सांगतात जावं पुरो पूण आमी जिवनाचे दीस खोटे दीस पळया एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळू 16 एफेसियन चॅप्टर 5 वर्स 16 तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान खर्चून सार्थक करा खोटे दीस हे तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान खर्चून सार्थक करा खोटे दीस हे आमी जिवनाचे दीस बरे दीस न्ही खोटे दीस म्हळ्यार खोटेपण आसलेले दीस बरे दीस ह्या संवसारांत नात देखून आमी जिवनाचो वेळ खोटे दीस हे जावन आसा जाता तितल्या बऱ्या तरान खर्चून सार्थक करा वेळ
नेंगी कितेंय आमी होगडायल्यार नेंगी आतां कितेंय एक वस्तू होगडायल्यार ती परत्यान आमी पयशे दिवन घेवयेत या कितेंय एक आसा जाल्यार तें घेवंक जाता पूण वेळ होगडायलो जाल्यार नेंगी हांगासर येवनी आमी जेजूक वळखोंक या आनी कितें देवाक मानवचें आसा तें करूंक आमी सुकल्याव जाल्यार परत्यान अवकाश मेळटा म्हणूंक जायना तो वेळ गेलोच वेळ आमी होगडायलोच देखूनच आमी आयकलें होगडावंक सलीस पूण जोडूंक कश्ट देखून जाता तितल्या बऱ्या तरान आमी करसून सार्थक करया वो वेळ सोम्या सांगा ते करसूचो वेळ नेंगे कितलो मोळादीक वेळ वो जावन आसा ह्या संवसारान इतलें कोटेपण आसल्यार इतलें पुरा मनीस मग्न आसा जाल्यार आमी हांगासर थोडीं जाणां जाल्यार नेंगे हांगासर जायतीं जाणां थोडीं न्ही जायतीं जाणां हांगासर येतात देखून पळया वो वेळ मोळादीक जावन आसा आमी होगडायल्ले जोडूंक त्या सोम्यातावन जोडूंक तो सोमी आमकां दिता ताचे लागीं आसा भरपूर संवसारांत कांयच ना संवसारांत आसलेले नेंगे आज आसतले पूण फाल्यां आसचे ना त्याच खातीर त्या सोम्यातावन जोडूंक हांगासर आमी येता त्या सोम्याक सोम्या वरवीं आमकां सगळें मेळटा देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता कितें सोदीचे म्हणून सांगता पळया मातेवस वांजेल अवस्वर 6 आनी वोळ 30 आनी 3 मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 देखून सोदा तुमी पयले देवाचे राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो सोदा तुमी पयले देवाचे राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो पयले देवाचे राज म्हळ्यार नेंगी एक रावलेर न्ही आतां आमी थोडे पडी नेंगे मनीस पुरा भोवूंक येतात वो थंयसर मैसूर आरामाणे आसा आनी काले पुरा आसा नेंगी संवसारांत जायते आसा आरामाणे आसा आनी व्हडली व्हडली आदल्या काळार मनशांनी नेंगी रायांनी पुरा बांदलेली आसात ते पुरा राज कशे आसा ते आरामाणे कशे आसा ते पुरा पळोवंक ल्हान भुरगीं येता जावं पुरो या मनीस येता जावं पुरो पूण तें देवाचें राज न्ही तें तात्कालीक राज आज जावं पुरो ते रावलेर आसा तो मनीस ना ताणें बांदला जावं पुरो पूण ना तो आज पूण पळया ते राज आमी सोदचे न्ही हांगासर हें वळ कशें आसा न्ही बगार जेजूक आमी सोदी जाय जेजू जावन आसा तें देवाचें राज आमकां दिवचो देवाची नीत आमकां दिवचो देवाचें समाधान आमकां दिवचो तो एकलो मात्र जावन आसा देखून सोदा तुमी देवाचें राज म्हणटाना आनी खंयचोय देव दुसरो ना देवाचें राज दिवंक जेजूक एकल्याक मात्र साध्य आसा आनी कोणाकच साध्य ना आज जावं पुरो जायते परखे देव मनशांनी केला जावं पुरो परखे देव ते नेंगी तांच्या फाटल्यान गेल्यार कश्ट उणे जातात की चड जातात नेंगी आतां जावं पुरो इल्लोसो ताप आसा जावं पुरो फाल्यां जावन आनी काले मलेरिया येवंक पुरो आनी काले इल्लेशें पांय दूख आसा जाल्यार नेंगी पुरो जावन पांयस आसना जावं पुरो आनी कितें कितें जावं पुरो नेंगी आतां नेंगी आमच्या गांवांत चलता नेंगी वेस घालून पुरो मनीस नासतात नेंगी थोडे फावटी तांच्या आंगार येता थोडे फावटी कितें कितें जाता नेंगी परके देवा फाटल्यान गेल्यार अशेंच मनीस पिरकी जाता तांचे सगळे जिवीतच पिरकी जाता पूण जेजू फाटल्यान गेल्यार सगळें आमकां जोडूंक जाता आमचें जिवीत बरें करूंक जाता तेंच पळया सोदा तुमी पयल्लें देवाचें राज आनी ताची खुशी ह्यो सर वस्तू तो तुमकां दितलो ताका कळीत आसा आमकां कितें जाय म्हणून ताका कळीत आसा हांगासर बसलेल्या तुका कितें गरज आसा तुका कितें जाय ताका सगळें कळीत आसा तुका कितें जाय तुका कितें गरज आसा जावं पुरो तुका भलायकी जाय गी जावं पुरो तुका फावत आसलो जिने सांगातीन जाय गी या तुका नेंगी आवय आसल्यार भुरग्याचें देणे जाय गी सगळें ताका कळीत आसा पूण पयले सोदा देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो तो दिवंक शकता ताका ती सकत आसा मनशाक कांय करूंक जायना नेंगी हांगासर आदल्या हप्त्यान नेंगी आमच्या भावान नेंगी लॉरन्सान हांगासर साक्ष दिली नेंगी ताच्या पत्नीचें म्हणजे सगळें ना भुरग्याक जळन दिवंक साध्यच ना म्हणून सांगलेल्या वेळार पळया त्या भुरग्याक प्रसूत जावच्या बरी त्या जेजून केलें मनशाक असाध्य डाक्टरांनी सांगलें तुका आनी भरोसो ना तुका आनी साध्यच ना म्हणून सांगलें तसल्या वेळार पळया त्या जेजून ताका भुरग्याचें देणे फावो केलें देखून जेजूचेर भरोसो दवरा जेजू लागीं मागा जेजूक सोदा तो तुमकां सगळें दिवंक शकता ताची खुशी कितें सोदा ताका आयका आनी तो सर पदवेदार जावन आसा ताचे सारको दुसरो देव दुसरो कोणूच ना सगळ्या संवसारांत पळया देवाचें उतार आमकां सांगता लोक भुकेता आज नेंगी खंयच्याक भुकेता खाणा जेवणाक न्हय पळया आमोस प्रवादस बूक अवस्वर 8 वोळ 11 आनी 12 आमोस चॅप्टर 8 वर्स
11 and 12. वय येतले दीस उलयता तो सर्वेस्पोर. त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकाल धरतलो. लोक भुकेतलो पूण जेवणा खाणाक न्हय. लोक तानेतलो पूण उदकाक न्हय. बगर सर्वेस्पराचे उतर आयकूंक. दर्यांतावन दर्या पर्यंत ती लकून लकून वेतली. उत्तरेतान उदेंती पर्यंत ती भोंवतली. सर्वेस्पराचे उतर ती सोदतली पूण ते तांकां मेळचे ना. पळया एक वेळ असो येता उतार मेळचे ना. सगळें मेळटलें, खाण जेवण मेळटलें, पुरो मेळटलें, पूण देवाचे उतार मेळचे ना. पूण आतां देवाचें उतार आमकां मेळटा गी ना. इल्लें मेळटा, इल्लेशें तुका मात्र इल्लें वांटून घेया. एकच आसचें, दुसरें ना. एकच देवाचें उतार भियेनाका तें मात्र आसचें, दुसरें कांयच ना. तशें भिकेचें देवाचें उतार मेळटा गी. इल्लें मात्र मेळटा गी. भरपूर मेळटा गी ना. भरपूर मेळटा. पळया कितलें देवाचें उतार मेळटा. हांगासर न्ही एक दीस आयल्यार 3 शिकवण्यो आमकां मेळटात. पळय हांगासर देवाचें उतार सांगता वय येतले दीस. त्या दिसांनी देशाचेर दुकोळ हांव धाडटलो. देवूच दुकोळ धाडटा. देवूच धाडटा एक वेळ येताना. पूण आमी पयलेंच तयार आसांव जाल्यार पळया आमी भुकेवची ना. खाण जेवण आज आसा. लोक भुकेतलो, खाणा जेवणाक न्हय, उदकाक न्हय. बगर सरस्पराचें उतर आयकोंक. तुमकां आयकोवची उर्बा आसा जाल्यार न्ही कितले तुमी भागी पळया. ती आयकोवची उर्बा आज आमकां न्ही आयकोवची उर्बा आसा जाय. आयका जाय आमी ताका पयिल्लें. त्या जाल्यार मात्र आमचें जिवीत भावार्थाचें जिवीत जातलें. मात्र आमचें जिवीत नंदन जातलें. ताका आयकल्यार मात्र तो आमची थाण बगयता. तो थाण म्हळ्यार आमकां कुडीक थाण लागता. उडोली रिक्सान ब्रदरान सांगलें न्ही जेजूक न्ही पुरासाण नातली म्हळ्यार न्ही तो सामार्याच्या ताणें वेता आसतना ताका ताण लागली, जोर ताण लागली, भूक लागली. देखून कांय तरी मेलात की म्हणून तो कुडीच्या बुकेन आसलो जाल्यार आत्मीक भूक पळया ती सामार्याची स्त्री आयिल्ल्या वेळार न्ही आत्मीक भूक तो तिची थांबयता. जांपुरो ती दादोशी आसा कुडींत. पूण पळया जेजू न्ही स रितीन दादोशी करता. देखून आत्मीक भूक जावन आसा थांबोवचो जेजू एकलो मात्र. देखून दर्या तावन दर्या पर्यंत लोकोण लोकोण वेतली म्हळ्यार बोळ ना न्ही. आमी चिंता कुडीच्या बोलान आमी वता हांव चलता हांव म्हणून. कुडीचे बोळ उपकारा पडना. पूण आत्मीक बोळ आसा जाल्यार न्ही हांगासर न्ही साबार जाणां जिंचे आसा देवाचें उतार म्हळ्यार बोर. देवाचें उतार म्हळ्यार न्ही मनोरंजन ना. देवाचें उतार म्हळ्यार एक काले खुशी ना. आतां फिल्माचे पद आयकतना बरें करून न्ही बरें करून हालोवन धरून खुशी जाता म्हणून थोडो लोक चिंता जाल्यार पळया देवाच्या उतरान कितले खुशी आसा, कितले समाधान आसा. ते मनोरंजन जावं पुरो कुडीक आत्म्याक तातूंत कांयच ना. केवळ कुडीक मात्र. कुडीक एका घडयेक न्ही आज पळया देवान विसरलेले सेवाक न्ही मनोरंजने करनासात. कुडीचे मनोरंजने म्हळ्यार न्ही पदां पुरा सांगून. पूण पळया हांगासर आत्मीक गरज चड गरजेची. देखून लोकोण लोकोण वेतली म्हळ्यार बोळ ना जाल्यार आत्मीक बोळ ना जाल्यार आमी लखता न्ही आमकां नीट चलोवंक जायना. आमकां न्ही हांगासर सांगलां न्ही भावार्थाच्यो साक्ष दिवंक मुखार येया न्ही. आमी कितले देवाचे तर आयकलां न्ही मुखार ये जाय नाका हांव येता म्हणून न्ही हर एकल्यान ये जाय की ना हर एकल्यान ये जाय. पूण पळया आज भावार्थाची साक्ष गरज आसा. कित्याक म्हळ्यार आज साबार जाणां चिंचे हांव पयलें जी येता मागीर परगट करता. तुवें जी येयल्ल्या बरी ना तुवें परगट केल्ल्या बरी ना. दोनी जायना. आमी जिवचें केताला आमची प्राय कितली जाली न्ही. पळया देवाचें उतार आमकां सांगता म्हणजे आमी न्ही ताचेर फाती येतना तो कृपा दिता. जियोंकी कृपा दिता. भावार्थाची साक्ष दिवंकी कृपा दिता. साक्ष दिल्ल्या वरवीं मात्र सैतान तरतरता. भावार्थाची साक्ष दिल्ल्या वरी मात्र ताका भें दिसता. कालच्या शिकवणेंत ती सांगलां म्हण जातीचो घाई खेदाला तो आनीकी व्हड जाता. म्हण जातीक चड डॅमेज केदाला जाता. तुवें भावार्थाची साक्ष दितना न्ही शैलेच्या रक्ता वरवीं आनी आपणे परगट केल्या संदेशाक साक्ष दिवन तांणी ताचेर जैत वेलें म्हणून देवाचें उतार आमकां सांगता. देखून आमकां देवाचें उतार धैर्य दिता. आमी साक्ष दी जाय. आमी साक्ष जाय जाय साक्ष दी जाय म्हणून. देखूनच पळया हांगासर लोक लोकोण लोकोण वेतलो. आत्मीक बोळ ना जाल्यार उदेंती तावन उत्तरेतावन उदेंती पर्यंत ती भोंवतलीं. सरस्पराचें उतर सोदतलीं. तें तांकां मेळचें ना. देखून हांगासर आमकां मेळटा. आमी भागी आमी जावन आसा. देखून देवाचें उतर म्हळ्यार चिल्लर गजाल न्ही सामान्य गजाल न्ही. द्वितीय बूक अवस्वर 30 आणि 2 आणि वोळ 40 आणि 7.
Deuteronomy chapter 32 verse 47. तुमकां ही एक चिल्लर गजाल न्हय, कित्याक धर्मशास्त्र तुमचे जिवीत आनी ताचे वरवीं तुमी जॉर्दान न्हंय उतरून तुमचे अधीन करूंक येतात त्या देशांत लांब काळ जियेतल्यात. देवाचे उतार म्हळ्यार चिल्लर गजाल न्हय. म्हळ्यार एक चिल्लर म्हळ्यार न्ही आमकां कळीत जाता चिल्लर पयशे आनी नोट न्ही. नोटांक कितले मोल आसा, नोट आवाज करिनात. चिल्लर न्ही केदले आवाज करनासतात, काडटना दवरतना आवाज जाता किनी किनी म्हणून न्ही. देखून पळया चिल्लर आवाज करतात, पूण देवाचे उतार चिल्लर गजाल न्ही. बगार ते तुमचे जिवीत, धर्मशास्त्र आमचे जिवीत जावन आसा. देवाचे उतार आमचे जिवीत. आज पळया देवाचे उतार आमकां जिवीत जावन आसा. आमच्या आत्मीक दोळ्यांक उजवाड जावन आसा देवाचे उतार. देखून त्या उतरा वरवीं आमी त्या जेसूक वळखता आनी तो भोव पवित्र भावार्थ जावन आसा. देवाच्या उतरा वरवीं आमकां मेळचो भावार्थ भोव पवित्र भावार्थ. पळया जुदाचें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 20. जुडा चॅप्टर 1 वर्स 20. पूण तुमी मोगाच्या न्हू तुमच्या भोव पवित्र भावार्थाचेर तुमचे जिवीत बांदूं हाडा. पवित्रात्म्याच्या बोळान प्रार्थना करा. पळया हो भावार्थ भोव पवित्र जावन आसा. पवित्र भावार्थ, भोव पवित्र भावार्थ. जेजूचेर भावार्थ म्हळ्यार न्ही आमी चिंता ओ जेजूचेर भावार्थ न्हय, भोव पवित्र भावार्थ आसा. बार न्ही भोव पवित्र ती वस्तू, भोव पवित्र ही वस्तू, भोव पवित्र तो मनीस, भोव पवित्र तो म्हणून आमी सांगता न्ही भोव पवित्र जावन आसा आमचो भावार्थ. जेजूचेर दवरलेलो भावार्थ भोव पवित्र जावन आसा. हो भावार्थ आज आमकां आत्मीक रितीन चलयता. ह्या भावार्था वरवीं आज आमी शेवटाक आमी पावता. देखूनच दावीद रायन मागलें म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी. हो भोव पवित्र भावार्थ, हो भोव पवित्र सोमी म्हाका व्हरूंक येता. ह्या संवसारांत म्हाका नासवंक सोडिना. आज आमकां हें सत कळी जाय आमी नास जातली न्हय, मरण कुडीक येतलें, पूण आत्मो आमचो सदां काळ जियेतलो. देखून तिस्स करपा तोच जिवंत जेजू आमकां हर एकल्याक फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.